हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू सपना फॅशन. वेडिंग सीजन स्टार्ट जाल्लो आसा न्ही, तर चला वेडिंग सीजन स्पेशल अशी आमी एक पोटली बॅग पळयतली आयज. अशें पळय स्टेन्सील घेतले हांवें पयले. ती स्टेन्सील शेअर केल्ली हांवें तुमकां फाटीं एका विडिओन पळयात. आनी हो गोल्डन कलरचो फॅब्रीक घेतला, तेजेर हो स्टेन्सील दवरून मार्क करून हांव सेम मार्किंगेचेर कटींग करतले. म्हणजे एक्युरेट अशी पोटली बॅग म्हणजे म्हाका जाय तशी त्या शेपीन सायजीन रेडी जावन येता पळयात. आनी हेजी मेजरमेंट म्हणशात न्ही जाल्यार अशी लेंथ आसा हेजी 11 इंच आनी वीथ आसा 4 इंच आनी ओपन केल्या उपरांत ती 8 जाता पळयात अशी. हांव सुद्दां तुमकां सजेस्ट करता की अशी एक स्टेन्सील तुमी तुमच्या कडेन दवरा, सो दॅट तुमचो टायम बरो म्हणजे सेव जातलो. आनी आतां त्या मेजर जशें मार्क केला न्हू तेजेर कट करून घेवया. कपडो परतो परतो असो सायडीन वयता म्हणून हांवें ताका पिनअप करून घेतले, सो दॅट मागीर तो हालना कपडो. आतां कट करून घेवया आमी आनी कटींग करतना तेज्या पोंदा हांवें लायनींगूय फॅब्रीक दवरलेलो आसा, सो एकदांच तो कट जावन येतलो ह्या हिशोबान. पळय अशें कट जावन येयल्ले आसा. आनी आतां हो अर्दो असो परतो दवरून स्टीच करतली आनी परतो फ्लिप करूंक जाय. आनी हो फॅब्रीक घेतला हांवें पळय सगळे न्हू वेडींग जे लग्नाक यूज करता न्हू तेच कलर घेतलेले आसा. आनी सेम स्टेन्सील घेवन हांवें हो बी फॅब्रीक कट करून घेतला. हेंचे बी तशेंच हांवें लायनींगूय कट केला वांगडात आनी हे हँडल आसा तेय कट केला. आनी कोणाक जाय जाल्यार हे ऑर्डर करूं शकता तुमी, नाजाल्यार शॉपार येवनूय परचेस करूं शकता. हे पोटली बॅग पळयात अशे कलर आसात. आतां आमी स्टिचींग पळोवयात. पळया अशें आतां हांगासर स्टीच मारून घेतली आमी. आनी वयरूय हांवें तुमकां दिसलें न्हू दोन जे केला न्हू मदीं दोन स्टीच मारला, थंयसून आमी दोरी इन्सर्ट करतली. पळय अशें स्टीच मारून घेवया सायडीसून सबन. फूल प्रोसेस इजी आसा, कोणीय करूं शकता पळयात. आनी मशीन ना जाल्यार हातीनूय स्टीच करूं शकता. अशें ना कितें मशिनूच जाय तशें कितें ना, तुमकां जाय जाल्यार हातीनूय तुमी स्टीच करूं शकता. मातसो टायम टेकींग आसा हातीन स्टीच करप म्हणजे पळयात. आतां जे आमी लायनी स्टीच केल्ले न्हू दोन वयर सकयल, थंयसर आमी आतां होल काडून घेतली. आमकां थंयच्यान दोरी इन्सर्ट करपाक जाय. पळया 4 होल लागतले आमकां हे सायडीन ते सायडीन दोन दोन मेळोन. दोरी इन्सर्ट केल्या उपरांत ताका हांव लटकन लावन घेतलें. तेजो लूक बरो येता लटकनान, ताका लागून पळयात. एक्स्ट्रा कट करून हे पळय अशें आमचे सेम प्रोसेसान दोनी कडेन केला हांवें दोरी इन्सर्ट. आनी आमची पोटली बॅग रेडी आसा. फक्त हँडल लावपाक जाय ताका. हँडल लावपाक आमकां परत फ्लिप करपाक जाय आनी हँडल अटॅच करून घेवपाक जाय. पळय अशें पयलीं मार्क केल्ले हांवें म्हाका खंयसर म्हणजे कितले मेरेन जाय, कितले लॉंग जाय हँडल ते, आनी त्या हिशोबान हांवें तो स्टीच केला. पळय आमचे बॅग रेडी आसा. आतां न्ही ते हांवें नॉर्मल केल्ले न्हू. आतां हांव एका लायनींग लायतलें, सॉरी पायपींग लायतलें. रेडीमेड पायपींग आहा आमचे कडेन. पयलीं ही पायपींग दवरून अशें स्टीच करून घेतले सायडीसून अशी. आनी तेजेर आतां दुसरो फॅब्रीक दवरून तो मागीर तेज्या म्हणजे सामको कट टू कट स्टीच करून घेतले. आनी ती वयली एक्स्ट्रा पायपींग दवरले न्हू ते फोल्ड करपाक लागून मागीर ती फिनीश दिसता, नाल्यार ती अर्दवट कशी दिसता वयर कट टू कट कट केल्या उपरांत. आतां सारकें न्ही ते जी पायपींग आहा न्हू ताका लागूनूच सारको स्टीच करीत हांवें अख्खो स्टिचींग कंप्लीट केला. आनी ही आतां दोरी घेतली हांवें पट्टी, ती आतां हांव सायडीन सबन अशें लायतलें.
म्हणजे सुता बी भायर सरोंक जायना म्हणून पळयात दिसोंकूय बरें दिसता पेपर सामकें फिनिश दिसता. आतां आमकां सेम तेका हँडल लावन हांवें तें फिनीश केलां आनी हे आमचे आतां फायनल प्रोडक्ट रेडी जाल्ले आसा पळयात. आनी तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी कमेंट करा. तशें चॅनलाक सबस्क्रायबूय करा. परत एका नव्या व्हिडिओन मेळुया. थँक्यू.